हळगेच्या पेदास सैवणमाच्या फिरगजगारांक म्हजो मायामोगाचो नमस्कार. आयज तुमकां हांव आनी एक सिक्रेट ओपन करतां. फाटल्या दिसांनी म्हाका म्हज्या डॅडीक आनी म्हज्या लॉयराक धमकेचें लेटर सायन नासतना घातलेलें, नांव नासतना घातलेलें. हें लेटर कोणें धाडलां म्हूण आमकां खबर ना, कित्याक तें लेटर हळगेच्या पोस्टाच्यान धाडूंक ना, अस्नोटीच्या पोस्टाच्यान धाडलेलें. हें लेटर कोणें धाडलां म्हूण हांव इन्व्हेस्टिगेशन करूंक लागलो. पण आमची पेदास सैवणमाय चड जाणवायेन भरलेली आनी आदाराक पावतेली. एक दीस अशें घडलें, सेवरीन फर्नांडीस म्हणलेल्यान ताच्याच फ्रेंडाच्या फोना वयल्यान म्हाका फोन करून धमकी दिली. हांव तुका सोडपाचो ना, हांव तुका अशें करतलो, हांव तशें करतलो. आनी नाका जाल्लेलें ताणें म्हाका उलयलें. म्हज्या आवय वयल्यान म्हाका गाळयो बुरश्यो गाळयो दिल्यो. आनी निमाणें ताणें म्हटलें, तुका तुज्या डॅडीक आनी तुज्या लॉयराक आपणानच लेटरां धाडलेलीं. आनी तेन्ना म्हाका समजलें हें लेटरां सेवरीन फर्नांडीसान धाडलेलीं. आनी आजुनूय ह्या फोनाचेर म्हज्या रेकॉर्डिंग आसा. आनी तो फोन कोणाच्या फोना वयल्यान केल्लें ते नंबरय म्हजे कडेन आसा. ताचे उपरांत चर्च जनरल ग्रुप हळगा ह्या व्हॉट्सएप ग्रुपा वयल्यान एक मॅसेज पाशार जालो. ह्या ग्रुपा वयल्यान तो पाशार जालो आनी ताचेर अशें बरयलां तें तुमकां वाचून दाखयतां. फादराक व्हरचे पयलें तुका हांव व्हरतलो आसीस मिनीन फर्नांडीस, तुका सांगता हांव. आनी निमाणी लायन तुमकां सांगता. मदें जायतें कितें बरयलां तें सांगचें न्हू, तें म्हज्या तोंडांतल्यान तुमकां सांगूंक बरें दिसना. निमाणी लायन बरयलां, देखून खंयचोय तरी एक उपाय काडून हाची लगाड काडची आमची मनां जावं म्हूण मागतां. हो चर्च इगर्जीच्या व्हॉट्सएप ग्रुपाचेर मॅसेज घालून म्हजें मर्डर करची तयारी केल्ली आनी आसा ही तयारी. तुमी म्हणटले कंप्लेंट कित्याक करूंक ना? हांवें कंप्लेंटय केली, तांकां आपोवनूय वयलें, पूण अशें बरोवन दिलें की हो व्हॉट्सएप ग्रुप आमी केलोच ना. पूण हांवें सगळे कडेन इन्व्हेस्टिगेशन करून कोणें केल्लो, एडमीन कोण, हें सगळें हांवें सोदून काडून म्हजे कडेन ह्या फायलान दवरलें. आयजूय तुमकां हांव सांगतां, म्हाका हळगेच्या 5 क्रिस्तांवां वरवीं म्हज्या जिवाक भिरांत आसा. आनी जरी तर म्हज्या जिवाक कितेंय वयर सकल जालें जाल्यार त्याच 5 लोकांक, आनी ह्या नांव कोणाचें घेतलां हांवें, तांकां ते रिस्पॉन्सिबल जातले. देव बरें करूं.